संतान सुवारेस आमच्या बहिणीचे अमरण आचार्य तिथे आम्ही भाग घेत आहोत. तिच्या बसोदी या पवित्र बलिदेवळा माग्या तिच्या पातकांच्या बक्षणे देव तिका देऊन दे आणि सर्गीच्या शास्त्रिक निवासा तिका पावन निमळोनी आम्ही माग्या. दाट तुझ्या आत्म्या सर्वेस पुरा आणि संसाराची रूप तू जेजू सारखे कर. जेजू सांगता एकवटन जेजूच्या पुनर्जीवनपणांत आणि स्वर्ग आरोहणांत आणि सासनाच्या जिवितांत आमकां तो भागीदारांक करता. आणि ह्या दबाजी ख्रिस्ता दिसा आज आमच्या मोगाच्या एका मलगड्या मनशाक मलगड्या व्यक्तीक सांतान सुवारेस ह्या आमच्या मायक आम्ही अंतीम आदेस मागता. हे एक आमचे वरते भाग म्हण आम्ही चिंतेत 9 वर्सांनी 3 वर्सांची ती लांब आव देवान तिका दिले आणि तिची जिणी तिने बरी एकंची येली भक्तिवंत जिणी. तिचे नावी संतान संतान म्हणा सेंट अँड संतान मरियमची आवय कशी ती भगवंतपणीची येली गी. ही भयणी भगवंतपणीची येवंक हर प्रयत्न तिने केले जाऊन असा. त्या दाळे ती कुंभसार जातली. त्या दाळे कुंभगार घेऊनची विशेष उर्बा तिका आसली. मागण्यांत तिका उर्बा आसली. प्राय जात असताना इतले तिका प्राय प्रायची पिडा आणि आंग आंग पांग दूख तिका आसले जाल्यार मिसाक वयचे कुंभगार घेवचे कुंभसार घेवचे. तिका भोव एका कडा उमेदीचें जावन आसलें आनी एक बऱ्या मरणाची कृपा दी म्हूण त्या दाळी ती मागतली. तिचो घोव सरोन आतां 20 वर्सां जालीं म्हूण दिसता. आनीक 20 वर्सां जालीं आनी 7 जाणां भुरग्यांक लगभग 19 सुनगी नातरांक आनी पोणतुरां सयत तिका आसात. कुटुंबांत एक अपुर्बेची भक्तिवंत जिणी ती जियेली. देखून देवा लागीं माग्यां देव तिका व्हडा मोगान सस्नाच्या जिविताक स्वागत करून दी. तिणें ह्या संवसारांत जियेत आसतना केल्ली सर पातकां देव तिका भोगसून दी आनी देवाच्या मुखा माळसो परसळ देव तिका भोव करून देऊन मागता आसतना तिच्या मरणांत ती दुखेसल्ल्या कुटुंबांक समेस्तां देव बुजोवन दी. आमी सर ह्या संवसारांत पवित्र आत्म्यान भरोवन आमकां दिल्लें मिसां बऱ्या तरान तें जारी करून आनी देवान म्हाका तुका तयार केल्ल्या त्या सासनाच्या जिविताक थंयसर वचोंक आमकां हरी एकल्यांक पवित्र आत्म्या थंय योग्य करूं फावो तसलें करूं म्हण आमी माग्या. आमी तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायेन आयकून घे. कोण वेळा बापा संवसारा सकडल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय कर. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्टागतीन ह्या संवसारांत अंतरल्या समेस्तांक माई बसान तुज्या रजान घी. थंय आमी तुजी महिमा बघूंक सस्नाक सदस्य जातल्या म्हूण आमकां भरोस आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. श्रीमती संतन सुवारेस 93 वर्सांची तिचे मरणाचे रिता आज आमी हांगा संभ्रमता. सांजुजे वाड्यांतली आंतोन सुवारेसाची पतीण ती देवाधीन जाली. तांच्या आत्म्याक देव सासनाचो विशय देऊन दी म्हूण आमी मागता आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक आमी ह्या मुखान बुजावण पटयता. आज हांगा सरमेसाच्या बलिदानांत भाग घेतले पाद्र फादर आब्राम आनी तशेंच फादर विन्सेंट लोबो म्हणून हांगासर आसा. गुजरात जावन ते आयल्यात. तांच्या फिरगेचे हांव पयले वेगार जावन आसलो त्या वेळार तांची वड जाल्ली. देखून हरे बडे रजेर आयल्यार आमच्या फिरगेचेक ते भेट करतात. तांकां आमी आयच्या संदर्भार बरें मागता देव बरें करूं म्हणटा. उबे राव्या. मेल्ले कुडीक मातयेक लावन सुखायदो बाबरत्यांचे साले प्रमाणे पळताना धन्या देवाक विश्वासून प्रार्थुया. ह्या आमच्या भयणीची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कोड सर्वेश्वर भक्तांच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भगवंतांच्या जम्यांत मेळो अशें मरणाच्या जळांतलो
आणि पदकाच्या पासांतलो सुटून बापालागी राजी जाऊन बऱ्या गोवळ्याच्या खांद्यार सासनीक रायाच्या परिवारांत निरंतर वैभव आणि भाग्यवंतांचो सांगात तिका फावो जावं. देखून बसया. आता आमच्या समेस्ताच्या तर्फेन या आमच्या भयणीक श्रद्धांजली भेटो मुखार येतात. हांव जावन आसा जीव आनी जिवंत कोण. म्हाका सत्मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. ह्या आमच्या सुम्याच्या उतरांचे बरवसून तंबत्ता 3 वर्सांची लांब पूण सुम्याक मानता तसली जिणी जियेली मानेस्ती संतान सुवारीस हिची निर्जीव कूड आमच्या मोदे आसा आनी तिका अंतीम विदय मागूंक आमी हांगासा जमल्या. मानेस्तीन संतान आमची आकई निटोडीच्या देवादीन लुसी आनी देवादीन फ्रांसीस कोरिया हांच्या 7 जणां भुरग्यां पैकी 3री जावन जुलयच्या 26 तारखेर 1930 इसवेंत जल्मली. 1947 इसवेच्या माय म्हयन्याच्या 8 तारखेर देवादेन लियोस वारीस लागी लग्न जावन 56 वर्सांची फळादीक लग्नाची जिंदी जियेली. आनी ह्या वर्तान 7 जणां भुरग्यांचे 19 नात्रांचे आनी 5 पुणतुरासवे व्हडले पूण देवभिरांतीचे कुटांब तिणें सोबयिल्ले. कुटुंबांत वडील जावन भुरग्यांक आवय जावन नात्रांक पुणतुरांक मुगाळ आजी जावन तिचें कुटांब तिणें बांदून हाडिल्लें. सादी जिणी तिची. तिचे जिणे विशाळ सांगचें तर भोव सरळ आनी स्वाभिमानाचें व्यक्तित्व तिचें. सगळेच्या कामाक बसून कश्टांच्या कामांत तशें सॅक्रिफीस कर तिचें कुटांब तिणें बांदून हाडिल्लें. आनी हाचो फळ जावन आज तिची भुरगीं बऱ्या पावंडाक पावल्यान म्हणलो संतोश तिचो जावन आशिल्लो. व्हडलें कितेंच ती आशेवंक ना. तिच्या लक्षिल्ल्यांक तिका वळखतल्यांक तिची जिणी कितली सरळ आनी कितली मोगाळ असो अनुभव खंडीत बघूंक मेळ्ळा. सांग पावलाच्या उतरांनी सांगचें तर तिची दावंती दावल्या आनी सर्गी राखून आसचो तो पुरो नांव देवा मुखार दिवपी जाल्या. इंग्लिशान एक सांगणी आसा, द पर्पज ऑफ लायफ इज अ पर्पज ऑफ लायफ ऑफ पर्पज. जिणेचो देश एक दे असली जिणी जियेली आमच्या कई संतान सुवारीस व्हडली व्हडल्यो डिग्री आपणावन ना तरी मागण्याची भावार्थाचे देवभिरांतीची सेवेची त्यागाची मायामोगाची जिणी ती जियेल्या. हे म्हजो पुलीस आनी म्हजो पाटगांवकर आनी सोम्याची मित्रां तिणें पाळ्ळ्या. पडटा 2-3 म्हयन्यांत हांव प्राय सर जाल्या फ्रेंड कसली आनी ह्या पुढच्या राती सुमार 11 वरांक तिणें संवसारीक आपले पय संपयले. तिच्या अस्वस्थे वेळार तिच्या पुता सुनांनी दुवे जव्यांनी नात्रांनी तिची मोगान साखरी कर तिची जतन घेतल्या. आनी ह्या तांच्या सेवेक ती तांकां संगीत हांव नारायण मापांत सवा मागूंक घालतली. सोमी तेजूच आमकां संगीत संवसा तयार करून गेला आसता. ती आमची भयण संगीतचो प्रकार रूप रूप भोगवली. तिच्या जिणी आवगे सुकीन तिणें कांय पात्रां केल्यान जाल्यार सुरेशपूर तिची पात्रां वसुली आनी तिणें केल्ल्या जर बरेपणाक इनाम तिका फावो करून दिली. सुमीदेव दुदा बराबर सर्गी स्वागत करून ताच्या जेवणाक तिका बसोवन दी म्हूण मागून कुटुंबातर्फे वाड्या घरातर्फे फिरकस घरातर्फे ही श्रद्धांजली तिका अर्पिता. सस्नाचो विषय दी तिका ये सुम्या आनी इंद्र प्रकाशाचेर पंकय समाधान दिसो तुमो विषय घेवन दी आमेन. आदेव सुका कय आदेव सुका परत मेळटा पर्या. तुका पयलो जी
Picea soagă divul Părmeșvără, o din Domnără. Vău de iar, Papa, am cea băinii soatmă, amii tuge adin cărtam, Cristă tăi mellea săglea bărabăr, nimani disa Cristă sângăta până jivântii zătălii mânut, fir bărvășan pătietam. Ia vinași jivitam tuge sa cărnic, să bar vărea dăneanii tuve împărlii, așa tuge udar mână cenii Cristă tăi, भक्तांच्या एकवटाची खुणा आमकां दिली देखून आम्ही तुका आदीन वसता सर्वेश्वर आमचे प्रार्थन तुका कुतीन मानून घे तुज्या साकरणीक सर्गींची दारां उघड आनी आमी ह्या संवसारांत आसून आसा ती भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकां बुजवण दी शंकर अशें क्रिस्त सवें पावोवन तुज्या संगतांनी आमच्या भाव भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काळ जियो क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमेन Pole itele puni, cușii întâlnă niu nu, modul anu pati, purșa vag meda, modul anu na gata isus. Ene cușii întâlnă ia, modul anu pati vasa. तुम्ही आज येशू ख्रिस्ताची निजपणान विषय घेऊन तुझे विश्वास दवरतना जे फोंड तुवें पवित्र केले अशें जरी कुडेनीक पूण तूं उपकारता तरी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो वाडयतात हें आमचें प्रार्थन मानून घे ह्या पणान तुज्या साकरणेक संतान सुवारे सक्षम विषय मेळो तूं आमचें पुनर्जीवनपणान जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करतस तुज्या मुखामळाच्या उजवाणा सस्ता प्रकाश बघून तिका पावय तूं जियेता आनी राजवड चलयताय सास्ताच्या सस्नाक आमेन आमच्या भयणीक ह्या जिवितांतल्या आपणा सरशी देवान आपयली देखून मातयेचे केले तिचे कूड आमी मातयेक लायता हांव पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भयणीक सोमयेच्या दिन करूया सोमी आपल्या शांतीन तिका वेंगू आनी निमाणे दिसा तिची कूड पुनर्जीवन करूं आमच्या भयणी पासून सोमयान जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया जेजून म्हणलें हांव पुनर्जीवनपणान जिवीत म्हाका सतमंता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे तेन जियेता आनी म्हाका सतमंता तो सासनाक मरसो ना लाजराच्या फोंडार तूं रोडलोय सोमी आमच्या दुखां पुसून काड मेल्ल्यान जिवन केलां आमच्या भयणीक सासणीक जिवीत दी आपलें पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलो आमच्या भयणीक तुज्या राजांत घे आमच्या भयणीक पवित्र स्नान रितळ केली आनी पवित्र तेलान तिचेर मोर मारली तुज्या भगवंतांच्या जम्यान तिका एकठांय भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसली तिका तुज्या सर्गींच्या जेवणाक बसय आमच्या भयणीक
băinicii mărunori duce sălile asumestang, băvătă ce buzunen, ani sasnic jivită ce bărvășan dăr de. Sumiyan șikele prărătăm sănătă amunia, am ce सर्वेश्वर आम्ही तुझे लागी प्रार्थित आहोत तुझे मेल्या सकरणची संतान जकाकलत कर आपल्या करण्याची शिक्षा दे गदीना का की आप तुझी खुशी पाडून दिका मोरा सल्ले करे भवरतानंग भवरत दे एक कोटाईले तेस परी तुझे काकुल दिन सरगी देवदूती जवरांतिका स्वागत मिळो ख्रिस्ता आमचा सोमिया वरवी आमेन शास्त्र सुविषय सर्वेश्वर आदेला भाई आमेन Thank you.
Thank you.